गेली फाटली कितली 1-2 वर्सां जालीं गवे चालूच आसा. म्हणटकूच म्हाका आमच्याच भुरग्यांनी सांगलें कितें म्हणून थंय मातशें वल्त आसा तें तेजी माती काडून तें क्लीन कर म्हणून. म्हणटकूच हांवें त्या हितूर JCB घातलें आनी रोखडेंच म्हणजे तें खंयच्यान येता तेंच कळना. आनी जुपूर कितलेशेच फाटीं कामाचो कोण तरी एकलो भुरगो ताका मातशें चुकलें तें आनी फाटींच तुमी जाणा आसतलो आमचो उडी वयलो एकलो भुरगो त्या गोव्याच्याच इन्सिडंटान हें जाला. म्हणटकूच हांवें आमच्या फॉरेस्टर ऑफिसराक सांगलें अशें अशें जाता म्हणून. ते सांगतकूच ते डेली आतां एक 4-4 दिसांनी फॉरेस्ट ऑफिसर येवन पळोवन वयता. पळोवन वयता. फॉरेस्ट मिनिस्टरान सांगलेलें आसा कितें जाता तितले बेगीन हे गव्याचेर कितें आसा न्हू तुमी त्यो हालचाली करा म्हणून. कित्याक आतां तांकां उदक उदक रानान कमी जाल्ल्या कारणान ते थंयसर आमचे न्हंयचेर व्हाळाचेर थंय उदक पिवोवपाक येता आनी सकाळीं संक सारके परत वयता आनी तेंच्या वांगडा एक 7-8 गवे आहा आनी तेंच्या वांगडा बारीक बारीक तेंची वासरां आसा. गोवे रेडे येत जाल्यार ते 5, 7, 8 अशे सुद्दां येता. ग्रुपान येतात. मेन रोडार हय हय मेन रोड येता. आतां कितें आसा ते एडल्ट असल्या कारणान तितलेशे मातशे हे ना. जर वासरू आसत न्हू जाल्यार ते भयंकर डेंजर आसा. वासरू आसत जाल्यार तुका ते एटॅक करूं शकता. जाल्यार कितें जाता ही जंगल तोड हें तें जाल्ल्या कारणान तुका लोक वस्तीन येता. हय लोक वस्तीन येता. फॉरेस्टर येता पळयता फुडें वयतात तेन्ना कोण ना म्हणना. तांकां कळयता की ते येतात. त्याच बरोबर आतां हेजेर कोणी तरी ते मातशी एक्शन घेवची आनी तेजो बंदोबस्त करचो. आनी टनाचेर कांयच कळना. स्पिडीन वयता. रस्त्यार रावता असो क्रॉस जाता हेवटेन रोड क्रॉस करता. रोड क्रॉस जाता. काल तर सारको सामको उबो रावल्लो सांग हांव.